Welcome back to In Goa News. Sai Kala Mandir Tadiwada is celebrating its 25th year of Ganesh Chaturthi with a grand decoration. Since their first Ganesh Dekava in 2002, the group has presented 24 different themes over the years. This year, under the leadership of resident Namdev, they have created a massive decoration featuring 25 Ganpatis, each representing their previous creations. Work on the display began in June and took nearly 3 months to complete. गेल्या 25 वर्सांचे जाले आमी आतां गणपती साई कला मंडळातर्फे करता। 2001 आमी चालू केल्लो जेन्ना गोंयांत असले गणपती जायनासले, जेन्ना बेळगांव कोल्हापूर तशें पळोवपाक आमकां वयचें पडटालें। तेन्ना आमचे मंडळाचे वतीन एक जाले विचार करचो म्हणून आमी 2001 आनी 2001 नाल्लाचो केल्लो सुरवातीक। तो पर्यंत मागीर दुसऱ्या वर्सा 800चो केलो, 900चो केलो, अशें करून करून 1920 पासून आमी केलो। मागीर कोरोना येयलो, कोरोनाच्या टायमार आमकां करूंक मेळना। तरी आसतना कोरोनाच्या टायमार आमी बेश्टो एक कोणाक सांगिनासतना भटजी कोणाक सांगिनासतना आमी एक सिग्नल म्हणून एक ग्रीन तो एक पुजलो आनी तेज्या उपरांत दुसरो एक दिसान बेश्टो मातयेचो एक पुजलो। मागीर 23-24 आमी बरें केले, राम केलो हे केलो। मेळून 25व्या वर्सा रोखपे महोत्सवी वर्स म्हणून आमी करपाचो केलो, म्हणजे कितें तरी एक आकर्शण जाय 25 वर्साचो म्हणून आमी आतां 24 वर्सां कितें करतले, एक वर्साकूच वर्स करता तोच करून उपयोग ना म्हणून आमी एक दुसरी कितें तरी नविदाद दिवची म्हणून आमी आतां सगळे 24 वर्साचो एक केला आनी तेज्या उपरांत आतां 25वां एक घाल्लो आहा। तेन्ना एक म्हाजी विनंती कितें आहा, आतां एक गोंयान एक आकर्शण जाल्लें आहा आनी मार्शल सद्या थोडे बंद जाल्ले आहा म्हणून आमचें कितें 24 गणपती हय ते आनी अंदू 25वें म्हणजे एकूण 25 गणपतीचो तुमी हो गणेश तयार केल्लो, गणेश देखावो तयार केल्लो आसा। ओके, सो ह्या हाका तुमकां कितले दीस लागले आनी कितले आर्टिस्ट काम करताले? लागले म्हणजे सद्या आमी जुनान आमी चालू प्रोग्राम करपाचो करता आनी सादारणशे तुका एक्टिव्ह मेंबर आहा ते 5 जाण आमी ते सतत काम करता। मागीर लास्ट म्हणल्यार